5 વર્ષ આમદાર મોર દેન બ્રેક અને આનીંગાન 4 મહિનાની ઇલેક્શન્સ કિતલે હેલ્પ જાલા અને કશે તુમી તુમચો પુડાકાર ઘેતલેલો આસા સદ્યાચે ફુડલે ઇલેક્શન પડે જલે પહેલી સવાત તેર ડેન્જર બાપ કો વેલકમ કરતા 4 મહિની ઇલેક્શન આ પંજા ઉલ્લે આપે મંટા કઈસ્ત કે 4 મહિને ઓ ખૂબ પીરિયડ આસા સંગ શોર્ટ પીરિયડ નીતો आमची कॉन्स्टिट्युएंसी कशी असा की सावटे कॉन्स्टिट्युएंसी पर्टिक्युलरली ही स्कॅटर्ड कॉन्स्टिट्युएंसी आणि एरिया वाईज खूप व्हडली असा प्रत्येकाकडे पावप डिफिकल्ट जाता पण ह्या 4 महिने साधारण 100 दिसांक वचपाक शक्य जातले आता तयारी कशी असा की तुमकां खबर आसा हांव एकदां भारतीय जनता पार्टीच्या सिंबॉलाचेर लोकांनी म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी दिली 5 वर्सां आनी तेजे नंतर आमी ते काम करीत आसा आता फाल्यां सकाळीं पार्टीन समज जर तिकीट दिली जाल्यार नेटान वचपाक मेळटलें नाजाल्यार पार्टी जें पळय कितें सांगता पार्टीचो आदेश जो पळय आसतलो तो मान्य करून फुडें वचपाचें विश्वासी सेवक हां विश्वासी सेवक म्हणून पार्टी बराबर रावप हय उडकी मारप ना विशय कसो आसा की सादारण आतां म्हाका 12 वर्सां जालीं पार्टी तेजे पयलीं हांव कोणाच्याच बरोबर नासलेलो आनी जें कितें सांगता तें आयकूंक ह्या 5 वर्सां गॅप पडला पळय तें कितल्या बऱ्याक पडला ओ हॅव बीन फार अवे फ्रॉम युअर वर्ल्ड ना गॅप पडलो तो कसो आतां तो रियलायज जाता कसो रियलायज जाता आज हांव लोकमताचेर एक बातमी येयल्ली आसा ते आयज पर्यंत जाल्ले आमदार सावड्डे मतदारसंघाचे तेंची सगळ्यांची नांवां आसा पयलींचो आमदार आमचो बाबिश्ण प्रभू मोहन आमशेकार विनय भाई मागीर अनिल साळगांवकार तितून गणेश गांवकाराचे 5 वर्सांक नांव आसा आनी आतां दिपक पावसकार ह्या सादारण 30 वर्सांचे कंपेरिजन आतांचो पळय यूथ आसा त्या युथान 30 वर्सांचे कंपेरिजन जर केलें जायत जाल्यार म्हाका खूब ऑपॉर्च्युनिटीज मेळ्ळ्यो त्या 5 वर्सांक खुबश्यो गोश्टी करपाक लोकांक हॅल्प करपाचे आनी डॅवलपमेंट डॅवलपमेंट करपाक ओके सो जेन्ना तुमी इतले म्हणटा जाल्यार रावतले तुमी तुमकां विश्वास आसा बी जे पी तुमकां टिकेट दितली म्हणून तेन्ना तुमचो आमदार आसा सद्याचो जो एम जी पीन सावन बी जे पीन येयला पळय तो आतां मंत्री आसा सो तुमकां कितलो कॉन्फिडन्स आसा हें सगळें आसता कशें आसता की पार्टी लोकांचेच आयकता आनी लोकांनी जर समज सांगलें की बाबा ह्या मनशाक म्हणटा ती पार्टीन तिकीट दिली जाल्यार वेवस्थीत जातलें आनी आज पर्यंत कशें आसा जनते नश्टा श्रेश्ठ जनता आपल्या जायतो डिसिजन घेता पूण आतां कशें आसा तुका मतदारसंघाचो समज जर भोंवपा जर गेलो जायत आनी समज त्यो मारली पासय अशी आनी कोणा कडेन जर चर्ची केली जाल्यार कितें जाता ती एक 5 वर्सां फाटली जी आसलेली 12-17 त्या टायमार खुबशीं कामां जालीं खुबश्या जाणांक हॅल्पूय जालो एम्प्लॉयमेंट बीन मेळपाक अशे पद्दतीचें तुका वातावरण दिसतलें आनी पार्टी लोकांचो विचार लोक ज्या पैकी मांडटा ताका रिस्पेक्ट करता ते खातीर आतां दिसता तें वातावरण म्हाका दिसता की पार्टी निश्चितच विचार करतली आनी लोकांचें म्हणणें आसा तें मान्य करतले दिसता म्हाका सो कॉन्फिडन्स आसा पार्टीचेर हय यश बाबा एक सांगा जेन्ना यू हॅव बीन लॉयल टू युअर पार्टी फॉर सो मेनी इयर्स सडनली कोण येता उडकी मारता तुमच्या भितर घरान सोदता तुमी थिंगाच आसा हाव डू यू सी ते कशें पळयता ते कितें आसता एक एकदां तुमच्यो पॉलिटिकल पार्टी ज्यो पळय आसा न्ही त्यो राज्य करपाक येता सरकार चलोवपाक येता आनी जेन्ना पळय सिच्युएशन पळय कितें करता की गरज आसा पार्टीची पार्टीक गरज आसा की बाबा स्ट्रोंग जावपाक सरकार एड जर कोण जाता जायत तेन्ना ती कंपल्शन आसता पार्टी की जाय तें नाजाल्यार कितें जाता की सरकार शेकी करता पार्टी कंपल्शन आसता तुका कितें ती म्हाका कशें आसा आमी एकदां पार्टीन रावले आनी पार्टीन सांगलें की कितें म्हणून की तुमी पार्टीचो आदेश मानपाचो तो आदेश मानून आमी आसा कित्याक तुका आतां खबर आसतली की फाटले 5 वर्सां हांवें केन्नाच खंयच्याच तो बाबा आमचे कडेन येयलो दुसरो आमदार आनी मंत्री जालो एक बरी गजाल म्हणून केन्ना कॉमेंट करूं ना खंय केन्नाच म्हणटा एक शब्द उलोवना तेज्या फाटल्यान कारण इतलें कितें
सरकारचं लोकांक जे पळय पार्टीक कंपल्शन आसलेले पॉलिटिकल रिक्वायरमेंट ती त्या टायमार ती योग्य आसलेली आनी ती आमी एक्सेप्ट करपाली. आयज हें पळयत जाल्यार लास्ट फाटलीं 5 वर्सां जें तुमी डॅवलपमेंट केलां, तुमी काम केलां आनी ह्या टर्माचें कशें पळयता तुमी डिफरंसिएशन? तो डिफरंस कसो आसा तो हें पळोवपाची गरज ना, लोकांनी पळोवंक जाय. लोकांनी पळोवन लोक ऑलरेडी ते उलयता, तुका सांगता, म्हाका डायरेक्ट सांगता ते की तुज्या टायमार तर हें इतलें पळय जालें, तें हेजे पयलीं केन्नाच जालें ना म्हणून. आनी आमकां दिसता हेजे मुखारय कोण करचो ना म्हणून. सो मागीर पार्टीन समज तूं अशें जालें जाल्यार पार्टीन तुमकांच कित्याक टिकेट दिवचें, तुमचें डॅवलपमेंट जाला जाल्यार पार्टीन विचार करपाचो, तुजे लोक सांगचे ना? न्ही, लोक कशे आसा, लोक आमचे ते आमचो जो मतदारसंघ पळय आसा न्ही तो बेजिकली कसो आसा की नॉन काँग्रेस मतदारसंघ. कित्याक फाटल्या पावटी जेन्ना पळय आसा एकदम इंडिपेंडंट जिंकला अनिल बाब तेन्ना, मागीर 3 वेळा बीजेपी जिंकल्या आनी 3 वेळा एमजीपी जिंकल्या. त्या खातीर थंय कशें आसा की शक्यतो लोक जे पळय आमचे सावड्डे मतदारसंघाचे पळय आसा न्ही ते ह्याच पार्टी कडेन म्हणटा ते हें आसा कशें बॅलन्स ऑफ कन्विनियन्स पळय म्हणटा न्ही ह्या पार्टी कडेन इनक्लायन आसा. ओके, आनी ते खातीर पार्टी कितें करता, पार्टी आतां सगळे सर्वे बिर्वे सगळे करून पळयतली ते. समज फाल्यां सकाळीं कशें आसा की बाबा ह्या पयशाक तर चड स्कोप आसा आनी पार्टीक आतां खंयच्याच परिस्थितीक म्हण तो एक सुद्दां म्हणटो तो खंयचोय चुकीचो निर्णय घेवन सीट दिवन तो उडोवपाचो ना. त्या खातीर ते योग्य निर्णय घेता. लोक कितें सांगता तुमच्या मतदारसंघाचे तुमकां? तुमी जेन्ना थोड्या लोकांक मेळटा, ह्या दिसांनी मेळटा, त्या दिसांनी मेळटा, तेन्ना लोक कितें तुमकां सांगता? बस पार्टयेचें आयको कितें तूं फुडें वच ना. लोक लोक कशें आसा, लोकांकय कॉन्फिडंस आसा तुका टिकेट मेळटली. हय, आनी कितें जाता, हांव जेन्ना पळय वयता न्ही लोकां कडेन, हांव चडसो एडुकेटेड अनएम्प्लॉयड युथाक मेळटा, जेंकां ह्या वर्सांनी 5 वर्सां कांयच मेळूंक ना. ह्या 5 वर्सांनी तेजे पयलीं खंय मेळटले? आमचे कडेन सगळें तूं जाय जाल्यार आरटीआय बाबा स्टॅटिस्टिक्स घे. ते लोक कितें करता मागीर की आपणें इतले जॉब दिले, आपणें तितले जॉब दिले. आमदाराक आनी मंत्र्याक जर जॉब दिवपाक जाता जाल्यार ते एग्जाम बिग्जाम घेवन मेरीट कित्याक करताले? तेंकां गायड करप, तेंकां हॅल्प करप आनी तेंकां एनकरेजमेंट करप, बाबा ह्या पद्दतीन तुमी केले जाल्यार चान्सीस चड आसा म्हणजे मेरीटा येवपाचे. यूथ गणेशा बराबर आसा. आतां कशें आसा, युथांक एम्प्लॉयमेंट जाय. एम्प्लॉयमेंट दिवपाक आमी ऑलरेडी प्रूव केल्लें आसा कितें म्हणून त्या टायमार तेंकां हॅल्प करपाक, एम्प्लॉयमेंट मेळोवपाक हॅल्प करपाक तेंकां म्हणजे मेळपाक हॅल्प केल्लें आसा. आनी त्या खातीर युथांक कितें जाय, युथांक जाय एम्प्लॉयमेंट. युथांक एम्प्लॉयमेंट जाय आनी तेंकां एक म्हजे विश्वास आसा की गणेश गांवकार म्हणटा तो आमचें काम करपाक शकतलो, तेणें ऑलरेडी प्रूव केल्लें आसा, त्या खातीर आमी तेंकां ऑपॉर्चुनिटी दिवपाक जाय. तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन वयता लोक विचारता तुका, अरे बाबा तूं आशिल्लो, तुकाच उडयलो मनीस आयज तुमच्याच पार्टीन आसा, मंत्री आसा, आतां तुमचेर विश्वास कसो करूं? कशें आसा, उडोवपाचो प्रश्न पळय आसा तो कोण तो कँडिडेट रावता उडयना, लोक डिसायड करता, पब्लीक डिसायड करता. आतां तुका हांव सिंपल सांगता, आतां जे पळय तुका सांगलें आज लोकमताची बातमी येयली तुमी भितर 6-7 कँडिडेटाची सगळ्यांची नांवां आसा इच्छूक कँडिडेट म्हणून, हे सगळे तेजेच बरोबर आसलेले, सगळे टक्के सपोर्टर. ओके, म्हणटगीर ते कित्याक कडेन सरले? तो जर समज आसतो मनीस जर समज सक्सेसफूल आसा, प्रोपरली काम करता, लोकांक सॅटिस्फाय करता, जाल्यार हे लोक कित्याक भायर सरले? हेणें कांय करूंक ना, आतां तें कांय करूं ना म्हणून ते लोक भायर सरले अशें हांव तर म्हणटा, लोकूय म्हणटा, पब्लीक कितें म्हणटा? हे सगळे फाटले फाटी आमचे कडेन नेतजी आपूण हें करता, तें करता, तें करता, हे मेळून दिता, ते मेळून दिता, लास्टाक हे थंय मेळून दिवपाचे सोडून घाल, हेच भायर सरले म्हणटा. पूण हे एक सांग, जेन्ना तुमी इतली वर्सां पार्टयेचो आदेश मानीत येत येयलेले खंयच्याय पूण कालच्यान दूख भोगता, बाबा आपूण पार्टये बराबर रावलो पूण जो मनीसच्यान आपणाकच उडयलो तो आयज दुसऱ्या भाशेन पार्टयेन येयलो, तो सायडीक उडोवपाचो प्रश्न ना. उडोवपाचें कशें आसा, जनता कितें करता डिसायड करता. कितें म्हणून आज गणेश गांवकारान जर समज तर इतले गजाली करूंक शकलो, दुसरो कोण आसता हेच्यान चड करतलो, चड करतलो. आनी जेन्ना पळय तेंकां कळटा की दुसरो जो पळय आसा न्हू तो 10% सुद्दां करूंक शकना म्हणून, तेन्ना लोक ऑलरेडी कितें करता, टन जाता. PWD मंत्री 10% करिना घाला तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सी. आतां सांग तुका हांव,
पयर आमचे एक सरपंचान एक पंचायती जी आहा ती ह्या पिरियडाक 100 कोटीची कामां जाली म्हणून पेपराची बातमी येयली. आतां 100 कोटीची कामां जर जाली जायत जाल्यार एक 4-5 तरी म्हणटा ती कामां अशीं आसपाक जाय जी मोर देन 15 जावं 10 करोड्साची आसपाक जाय त्या पंचायत लेवला. आतां हांव भोंवता हांवें जर खंयच जर कितें जाल्लें काम म्हणटा तें पळोवना कळ्ळें न्ही. आनी नवीन प्रोजेक्ट्स म्हणटा ते एक सुद्दां प्रोजेक्ट म्हणटा तो रनींग प्रोजेक्ट ना थंय कांय मतदारसंघांत. रनींग प्रोजेक्ट दाखय न्ही रस्त्याक बी बऱ्याक पडल्या त्या मतदारसंघाचे रस्ते 2010 केल्ले म्हणजे म्हाज्या पिरियडाक म्हणजे कशें आसा 10 वर्सां पयलीं 2012 वयल्या. आतां ते केले आसतना कितें केल्ले ते रस्ते चडशे जे पळय केल्ले पळय न्ही त्या पिरियडाक हांव थोडेशें वचून ते सुपरविजन करतालो. तूं सगळे हितून पळय मतदारसंघांनी त्याच मतदारसंघाचे रस्ते म्हणटा ते अजून पर्यंत म्हणटा बरे आसा. हे तुवें सगळे पाटी एक सांगला बाबा हे सगळे आपणेन केल्ले तेच आहा सरकारान केला. सरकारान केले म्हणजे तूं आंबा आसताना सांगला पाटी फॉलोअप केल्या पाटी एक सांगला तुवें पाटी सांगपाची गरज ना. पाटीचे लोक सगळे जे पळय आसा न्ही तेंकां बाकीचे मतदारसंघातले आमचे सरावंडींग आनी गोंयचे म्हाका दिसता कितलेशा मतदारसंघातले लोक जे पळय आसा न्ही ते पार्टीकय सांगता आनी आमच्या लोकांकय सांगता. पूण जेन्ना हय सगळ्या कडच्या खड्ड्या पडल्या म्हणून हय ओके. पूण तुमच्या सायडीची परिस्थिती सद्याक कशी आसा? आमच्या सायडीची परिस्थिती आमी मेनली मायनींग हे न्ही हय त्याच म्हणटा मायनींग सद्या रस्ते बरे आसपाक जाय आसले अशें म्हणटा मायनींग बेल्टाचे लोक. तुका हांव एक एग्जाम्पल सांगता तेजेर मुद्दाम करून कळपा लागून जेन्ना पळय 2012 मायनींग बंद जाली न्ही तेन्ना त्या 12, 13, 14, 15 ह्या 3 वर्सां ओडली टू सावर्डे जो रस्तो पळय आलेलो न्हू तो 4 फेसींनी वायडन गेला. कोणाच्या तकले सुद्दां येवचे ना हांवें तेन्ना केलें कित्याक चिंतून ते म्हणून थंय गाडी जेन्ना पळय भरलेली वयता आनी सायडीन पळय रावता न्ही तुवें केल्लो तुज्या टायमार हय हय तोच आहा तूं गेल्यार कळटलें. आनी हें कशें आसा कोण विचार करता तेका कळटलें तूं गाडी सायडीन दवरलें तेन्ना दुसऱ्यांक वचोंक मेळनालें एम्ब्युलंस वचोंक मेळनाली कोणाक हॉस्पिटलांत वचोंक मेळनालें त्या दिसांनी तें करून दवरलें त्या 3 वर्सां केल्लें म्हणून आज खुबशे रिलॅक्सेशन आसा लोकांक ट्रॅफिकाक कळ्ळें. आनी हें कितें म्हाज्या टायमार हांवें केल्लें अशें म्हणपाची गरज ना ती. सरकारान पयशे सगळे लोकांचे तेजेच ते सरकारान केलां. फक्त कशें आसा की तुवें तें खंय खंयचे पद्दतीन यूज करप आनी पब्लिकाक कसो बेनिफीट जाता तो पळोवप ते विजन दवरलेले त्या खातीर तूं मुद्दम पडली तूं सावडे 30 पर्यंत पळय वचून ओके. आनी एक विशय म्हणटा पळयता तुमी म्हणटा पार्टी टू टेक अ डिसिजन तुमी एकलेंच ना आनी चौग 5 जाण तुमच्याच पार्टीचे आसा मग हें कशें जातलें? कितें तें आसोकूच जाय अशें आसूंक जाय आसोकूच जाय. जर तर कॉम्पिटिशन ना न्ही जाल्यार कितें करता तुमच्या भितरच कॉम्पिटिशन जर ना जायत पूण म्हणजे इच्छूक कोण ना जाल्यार जायतली जाल्यार तो पर्यंत लोकां फुडें पावन लोकांच्यो डिफिकल्टी कोण आयकना चड जाण आसले न्ही सगळे आयकतले कितें जाता हांव वचून बँजिराचें काम करतलो हांव वचून आनी कोणाचें काम करतलो दुसरो वयता दुसऱ्या कडेन वयता आनी लोकांक कितें जाता लोकांक कोण जाल्यार कोण तरी अवेलेबल मेळटा आतां ह्या पोजिशनाक. आनी मागीर कितें करता मागीर टिकेट कोणाकडेन डिक्लेर जालें म्हणटरी जे कोण पळय पार्टी बरोबर रावपी आसा म्हणजे हायकमांडाचो आदेश मागीर ते पार्टी बरोबर लोकांक तुमी कन्फ्यूज करचे ना तुमकां दिसना जे कोण हें करता पळयता ना लोक आतां लोक कन्फ्यूज जायना लोक बुद्दे तितून मात्र तुका परत सांगता हांव जनता म्हणटा ती कशी आसा ती सामकी सर्वश्रेश्ठ कशेंच कन्फ्यूज जायना. आनी आतां पयलींचें ना आमचे कडेन जो पळय आतां पळय भुरगो आसा पळय न्ही कितले अशे भुरगे म्हणटा ते शिकलेले आसा. आतां मेजोरिटी भुरगे ते शिकलेले आसा. पयलीं कितें जातालें पयलीं कोण तरी एक लिडर बसलो तेणें ठरयलें आमी अशें करया तशें करया म्हणून सांगलें आनी लोक तें करताले तशें आतां जायना. जेन्ना तुमी सावड्डे म्हणटा पळय तेन्ना फाटल्या दिसांनी जे थोडे विशय जे खूब चर्चा चलताली ते तुमच्या फुड्या लोकांनी भायर येयल्या घेवन लोक घेवन येयले एन्ड हाव यू हॅव बीन एबल टू रिस्पोन्स टू देम. आमी लिनियर प्रोजेक्ट्स म्हणटा जायत मागीर मायनिंगाचो इश्यू तर अजुनूय रिजॉल्व जावंकूच ना कित्याक तुमचे मायनींग बेल्टाचे प्लस लोकल इश्यूज आसता पळय तेन्ना लोक तुमच्या फुड्यान अजुनूय एक विश्वास करून येता आसतले. सो तेन्ना तुमी कशें मागीर रिजॉल्व करूं हे हांव म्हजे कडेन कोण जर येयले जायत न्ही कसले इश्यू घेवन हांव अभ्यास केल्या शिवाय त्या गोश्टीचेर कोणाक कितें सांगना. म्हाजें कशें आसा म्हजी संवय ती आनी समज जर ती खरी डिफिकल्टी आसा जाल्यार एक डेलिगेशन बीन घेवन गेलो कोणाक सीएमाक सांगले ह्या लोकांक अशें अशें इश्यू आसा म्हणून सो दाखोवन तुज्या पार्टयेक आनी सीएमाक सांगला अशें अशें इश्यू. आनी दुसरी गोश्ट कशी आसा की मायनिंगाचो इश्यू तूं पळय म्हणटा न्ही
मायनिंगाचो इश्यू आता जो पळय आसा तो एक्चुअली सामको म्हणटा तो तो सावड्डे मतदारसंघातच न्ही टोटल फायनान्शियल पळय जे पळय डिस्टर्बन्सीस पळय जाले न्ही ती फायनान्शियल डिस्टर्बन्सीस जाल्या ती फक्त ह्या असले हेजे पळय मेन बिजनेस पळय चलताले जे रेवेन्यू मॉडेल गव्हर्मेंटाचो आसलेलो न्हू ते डिस्टर्ब जाल्या. मागीर त्या उपरांत हे कोरोनाक लागून कितें जालें ट्युरिजम डिस्टर्ब जालो. बरें आतां सोर्सीस ऑफ इनकम आमच्या सरकाराक पळय आसा न्ही ते मोरले सगळे स्टँड स्टील जाल्या. ओके एनी एनीथींग एज फार एज तो ट्युरिजमाचो एक तुमचो फिचर आसा पळय तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तेजेर कशें डेवलपमेंट जालां कितें जालां उदरगत तेजी लास्ट फायव्ह इयर्स. तेजेर तुका हांव एक सांगता आतां लोक पयलीं जे पळय आसलेले न्ही पयलीं लोक जे पळय आसलेले पयलीं लोक आसलेले पळय ते ट्युरिजमाचेर एकूच विशय घेवन येताले गोंयांत कितें म्हणून की बीच सायड वचप थंय रावप. पूण इंटरलँड जो पळय ट्युरिजम आसा आतां पळय एग्जाम्पल दिता दुधसागर मागीर आमचें तांबडे सुल्ला म्हादेव मंदीर कितलेशे आतां पळय हें जाल्लें आमचें कितें खंय खंय एडवेंचर म्हणून तूं जर समज जर करतलो जायत न्ही खंय जाल्यार सावड्डे मतदारसंघाक भरपूर स्कोप आहा. हांव तुका एक सिंपल एग्जाम्पल दिता सिंपल आं मुद्दाम करून एग्जाम्पल दिता कित्याक लागून आमच्या टायमार तेन्ना दुधसागराक आमी 431 जीप गाडी केल्यो टोटल फ्रॉम 98 to 431 मायनींग बंद आसलेले लोकांक खूब प्रॉब्लेम आसलेलो आनी त्यो पयली मोले आनी पुणे पंचायत आनी तांकां तो बिजनेस थंय मेळटालो. आतां कितें जालें की हेका लागून ट्युरिस्टूच येयना. ट्युरिस्ट येयना जाल्यार कोण वयतले थंय ऑटोमॅटिकली सगळें तेजेर ट्रिपी कमी जालो असो विशय जावन कितें जालें की लोकांक प्रॉब्लेम जाले. म्हाजे कडेन तेका असो प्रोजेक्ट आसा की आतां जी पळय लोकांची पळय जी कितें इनकम आसा तेका जर समज आमी ते जर सर्किट समज जर तर वाडयले आनी वेगळे आनी कितें जर समज जर केलें जाल्यार ह्याच गोश्टीचेर इनकम डबल जावपाक शकता. हय आनी हेच फाल्यां समज तुजी कोण येतले तो प्लॅन फुडें वतलो. पयलींच सांगलें हांवें कित्याक की म्हाका म्हणटा तो टोटल जो पळय अनएम्प्लॉयमेंट पळय आसा न्ही तो कसो जाल्यार कसो तरी म्हणटा तो कितें करपाक जाय मिनिमायज करपाक जाय अनएम्प्लॉयमेंट. मागीर एक नंबर म्हणटा तो पॉयंट कितें की एजेंडा एड्युकेटेड अनएम्प्लॉयड यूथ आसा तांकां एम्प्लॉयमेंट दिवपाचो. तुज्या मतीन आतां हें आतां कित्याक जायना हें सद्याचो प्रेजेंट आसा पळय तेज्या मतीन प्रत्येक मनशाचें वेगळें वेगळें आसता न्ही. हांव तुका एक सिंपल एग्जाम्पल दिता न्ही धारबांदोडा हॅझार्डियस वेस्ट मॅनेजमेंटाक जागा दिल्ली पयलीं आनी हॅझार्डियस वेस्ट मॅनेजमेंटाक म्हणजे जाणा खंय खंय जायन तें हाडून थंय घालपाचें. म्हाका कशें आसा म्हाका जेन्ना पळय आयडीसीक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी आयडीसीक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी तेन्ना हांवें पळयलें ती फायल आनी ती इंडस्ट्रियल इस्टेट कन्वर्ट केली सगळें अप्रुवल बिप्रुवल सगळें घेतलें. आतां तें जर समज जर थंय जर अलॉटमेंट करून जर इंडस्ट्री हाडली न्ही इजिली 2-2.5 हजार भुरगीं लागतले. सो तें हाडूंक ना तें हाडूंक ना दिसत ना न्ही रे तें कांय करूंकूय ना म्हळ्यार अनएम्प्लॉयमेंट जर समज जर काबार करतलो जाय थंय अनएम्प्लॉयमेंट काबार करतलो जाल्यार लोकांक म्हणटा ते जॉब्स क्रिएट आमदार टोटली फेल जाला. ते फेल जावपाक प्रश्न ना कशें सगळ्यो गजाली ज्यो पळय त्यो कश्यो आसता. तुवें एक सब्जेक्ट समज घेतलो हांवें तेन्ना ती 4 सब्जेक्ट घेतलेले कळ्ळें तुका. पूण 4 सब्जेक्ट घेतले तेन्ना म्हाजे कडेन कितें जालें हांव फक्त प्रपोजल करून व्हरून त्या त्या डिपार्टमेंटाक फॉलो करतालो कळ्ळें तुका. म्हजे कडेन कसलो पोर्टफोलियो नासलेलो कांय नासलेलो पूण तें करता आसतना कितें केलें आमी हांवें धरलेलें की ते मतदारसंघाचे रस्ते सगळे बरें जावपाक जाय. आतां 5 वर्सांक एक आमदार समज तर 100% समज तर रस्ते सारके करूंक शकता जाल्यार सरकाराक गोवा सरकाराक सगळें बजेट पळय जें पळय आसलें तें हांगाच घालचें पडलें. दुसरें समज सगळे जॉब जर समज हांगाच दिवपाक जाय जाल्यार बाकीचे कडेन कितें करतले कळ्ळें तुका. म्हणजे प्रत्येक गोश्ट जी पळय आसा ती सगळीं हांगाच 5 वर्सां एक आमदारान समज सुकोवपाक जाय जाल्यार इलेक्शनांय जावचें नासलेलीं आनी आतां जें पळय जें कितें जाता न्ही तें कंपेरिजनूय जावचें नासलेलें. म्हणटा कंपेरिजन जर समज जर केलो जाल्यार लोकांक कळटलें. देन हाव वूड यू बी एबल तुमी लोकांक कशें कन्विन्स करूंक शकता करता जेन्ना वयता आसतना बिकॉज फायनली ह्या 5 वर्सांत गव्हर्मेंट तुमच्या आसा लास्टूय तुमच्याच गव्हर्मेंट
जेन्ना तुमकां विचारता बाबा हें जावना बिकॉज यू आर टॉकिंग अबावट अनएम्प्लॉयमेंट हें अनएम्प्लॉयमेंट ह्या वर्सांनी जावना कशें आन्सर करता म्हाका कशें आसा पळय म्हाका एक आन्सर करपाक म्हणटा तें व्हडली डिफिकल्टी ना आपणें तेणेन पळोवपाचें आपणें कशें आसा कोण जो पळय सत्तेर पळय जो आसा तो सरकार न्ही सरकारान तें करप न्ही रे करेक्ट क्वेश्चन कोणाक विचारपाचें आमदार क्वेश्चन शूड बी आस्क टू द ऑथॉरिटी जो कोण पळय थंय पळय बसलेलो पळय आसा तेका क्वेश्चन विचारपाचें म्हाका क्वेश्चन विचारून कितें फायदो आसा तेंच म्हणटा सो पूण लोक विचारता न्हू तुमकां आजुनी ना लोक म्हाका विचारता की विचारता म्हणजे पेक्षा सांगता डायरेक्ट तुज्या टायमार तरी म्हणटा खूब कामां जाली आमकां कळ्ळें सगळें आनी त्या खातीर कशें आसा म्हाका विचारता तेतूं रावतलो काय म्हणून तेन्ना म्हाका तेंकां सांगचें पडटा पार्टीन तिकेट दिल्या फुडें वचपाचें न्ही तें हें क्वेश्चन मार्क कित्याक पार्टीन तिकेट दिली जाल्यार म्हणून हय सगळेंच सांगता तुमचें अहें काय ना कशें जाता पळय सांगता तुका हांव पार्टी समज जर तिकेट दिलें ना कितें आनी आमी जर समज कितें आसा कितें ठरयल्लें की पार्टीचो आदेश जो पळय आसा तो फायदान धरपाचो जाल्यार मागीर तें कित्याक कितें करप बरोबर जायना सो तुमी पार्टी बरोबर आसा ओके आनी म्हणटा पळय गणेश गांवकार खंय मागो पक्षाच्या लिडरांक बाब मेळ्ळा कितें कितलें सत्य आसा कितें जाता लोकांक कोणाक तरी कितें तरी सब्जेक्ट जाय पडटा आतां मगो पक्षाच्या लिडरांक समज जर म्हाका मेळपाक जाय जाल्यार म्हाका चड पयस ना ते लागींच आसा लागींच आसा कळ्ळें न्ही आनी दुसरी गोश्ट कशी आसा की हांव ह्या पार्टीन आसतना म्हाका पार्टीचेर लिडरशिपीचेर विश्वास आसतना आनी लोकांक म्हाका समज जर म्हाजेर जर विश्वास जर लोकांक जर आसा जायत जाल्यार हांगा थंय वचपाचो प्रश्न येना आनी हेजे पळय कितें बरयता तेजें कितें आहा खूब लोक आसा अशे कितें करपी हें बरोवया तें बरोवया कोणा तरी मायंड चेंज जातलें आनी कितें जातलें हो विशय करीत आसता ते ओके आनी तें केलें म्हणून कांय ना पूण गणेशाचें अशें मतीन कांयच ना पार्टी बराबर हांव पार्टी बराबर वचपाचें एकूच पॉयंट ओके हाव लॉंग यू कॅन वेट टील पार्टी अनाउंस द कँडिडेट्स डिसिजन सादारण कितें करता पार्टी सादारण एक 3 म्हयने आसतना इलेक्शन कमिटी काडटा आनी मागीर ते एप्लिकेशन आपयता एप्लिकेशन तेंचो सगळ्यांचो म्हणटा तो अभ्यास आसता तूं एप्लिकेशनूय घालतलो एप्लिकेशन घालचेंच पडटा न्ही घालचेंच पडटा एप्लिकेशन घाली जाल्यार तूं कसो तुगेले क्लेम चॅक करतलो डायरेक्ट मेळटले ओके सो 3 म्हयने बट कशें आसा न्ही आतां कशें काम जें पळय करता न्ही आतां तें काम केले उपरांत कोणाकय तिकीट जालो जाल्यार तेचो फायदोच आसा न्ही सो फाल्यां समज तूं पार्टीन म्हटलें पार्टीन समज आतांच्या सद्याच्या आमदाराक दिलें तूं काम करतलो काम म्हजें चालूच आसा हें काम न्हू पार्टी ज्या आमदाराक समज तूं फाल्यां ताका तिकेट दिली ऑस्कराक तिकेट दिली आतां ताका तिकीट जर दिली जायत न्ही जाल्यार पार्टी लागून म्हाका काम करचेंच पडलें न्ही सो करतलो तूं करतलो पार्टीक लागून हय करतलो सो तुका कांय प्रोब्लम ना सो देर इज नो डिफरन्सीस बिटवीन गणेश एन्ड पावस्कर पळय हें कोण कोणाक जिखलो लोकांनी जिखयलो न्ही मागीर आमचो विषय ती सोंपलो मागीर ते थंय तेंचे मतदारसंघाच्या लोकांक लागून आपल्या कडेन जाता तें काम करपाचें ओके सो हाव इज रिलेशनशीप तुमची मित्रता कशी आसा पावस्कराचे आनी गणेशाचे आनी पयलीं सावन फ्रेंड आनी डिस्प्यूट कित्याक ना जाणा तूं आमची पार्टयेचें काम करपाक जाता चर्चा जाता एकामेकाच्या भितर चर्चा म्हणजे कितें कार्यक्रम बी जर आसले जायत जाल्यार हांव चडसो कितें जालें मागीर फाटले 2-3 वर्सां जेन्ना पळय सुरवात जाली मागीर इलेक्शन जावन हें इलेक्शन जावन मागीर चावडेच्या जयंतीन ताका जिखयलो मागीर तेजे सगळे समर्थक घातलेले आसा ते थोडे भायर बी सरल्या तेंकां 2-3 वर्सां कांय सब्जेक्ट नाहलेलो कित्याक प्रेजंट प्रमाणांत कामां जाल्लीं आतां कांय जायना ते म्हाजेरूच उलयताले आतां 2-3 वर्सांनी मातशें ते त्रण जाले म्हणटगीर कित्याक ते जेन्ना पळय म्हाजेर पळय उलयता ते कार्यक्रमा स्टेजीर बिजीर तेन्ना हांव ती कित्याक वयतलो म्हजें काम चालू आसा म्हजें काम चालू आसा सगळें फिल्डां काम चालां कोणाक मॅडिकल हॅल्प करपाचें कोणाची कसले पेपर आसले हें करपाचें थंय वचून खंय कोणाक समज फाल्यां सकाळीं शिकपाक कितें भुरग्यांक प्रोब्लेम आसा थंय तेंकां हॅल्प करपाचो हें सगळें काम म्हजें चालू आसा तूं स्टील फील सामें दुखता बाबा कशें कितें जालें कशें शेणलो आनी कितें आलें म्हणून ना तें हांव तुका डायरेक्ट सांगता न्ही गेल्ले पावटीचें इलेक्शन जें पळय आसा गेल्ले पावटीचें इलेक्शन तुमी सांगलें म्हाका तिकीट दिली 10 दीस आसतना खंय वचपाक मेळना विजय संकल्प मेळाव जालो 2 म्हयने पयलीं तेन्ना थंय कांय सांगूं ना आनी आमगे थोडे लोक बाय तूं कितें जाता पार्टी तिकीट मेळटली रावया रावया पळोवया म्हूण लोकां कडेन वचपाक लेट जालो
आनी तेन्ना कशें जालेलें की कोण कोण इच्छूक जाले तूं म्हणटा तशें त्या लोकांनी कितें केलें की ना आतां म्हणटा आमी सगळे एकठें जावया आनी दुसऱ्याक आमी म्हणटा निवडून काडया कित्याक तेंचे प्रत्येकाचो सेल्फ मोटो आसलेलो सेल्फ मोटो आसले कित्याक म्हणटा हांव नाल्यार ते आतां कित्याक भायर सरले आतां रावपाक जाय आसलेले सगळ्यांनी आपणाचो मळया म्हणून तुमकां आवडलें न्ही म्हाका कशें आसा पळय लोकांक दिसलें की ह्या मनशान जें पळय कितें पळय काम केलें न्हू तेजे पेक्षा दुसरो मनीस बरें करतलो आनी आतां तेंका कितें कळ्ळें की तेजे पेक्षा बरें जावपाक शकलें ना 10% वयर कांय जावं ना सो फायनली तुमच्या मतदारसंघाच्या वोटर्सांक कितें मेसेज आसतली बाबा हांव आसा टिकेट मेळ्ळ्यार बसतलो कितें ना तें ऑलरेडी हांवें तेंकां कन्वे केल्लें आसा कितें सगळ्यांक सांगलेलें की पार्टी टिकेट म्हणटा ती तुमकां जो मनीस पळय जाय त्याच पयशां दितली पार्टी सगळ्यांची व्यू घेता मंडळाची व्यू घेता मागीर बाकी सगळे जे कोण लिडर आसा तेंचे व्यूज घेता ते एनालायज करता आनी मागीर ते ठरयता पार्टी अगेन्स्ट मात कांय करपाक ना कांयच करपाचें ना आनी करुंकूय ना दुसरें सांगता तुका हांव की म्हाजी मेसेज थंय कितें आसा थंय ह्या कंप्लीट त्या मतदारसंघाच्या पर्टिक्युलरली एड्युकेटेड अनएम्प्लॉयड युथाक म्हाजी मेसेज कितें आसा तुमी एकटे रावा आनी तुमी एम्प्लॉयमेंटाच्यो ऑपॉर्च्युनिटीज जनरेट करून घेवन जो मनीस आसा तेजे कडल्यान त्यो तुमी म्हणटा ते कितें करा तुमकां मेळोवन घेयात जाल्यार तुमकां कितें जातलें की फुडलो जो पळय हें आसा तुमचें जिवन पळय जें पळय आसा तें बरे भाशेन तुमी जगोवंक शकतले आनी तेंकां सगळ्यांक कॉन्फिडंट आसा कितें म्हणून हें काम गणेश गांवकार करपाक शकता आतां केल्लें समज आसलें न्ही जाल्यार आज पर्यंत स जाणां भितर कंपेरिजन जर तूं करपाक गेलो जायत न्ही ऑल सॅक्टर्स तुमी डायरेक्ट कित्याक सांगना तेणें करूंक ना तें करूंक ना तूंच करूंक शकता आतां पळय लोकांक कशें आसा थोड्यांक तुका हें सिंपल एग्जाम्पल दिलें 100 कोटीची कामां जालीं म्हणून एक सरपंच आपल्या पंचायतीक उलयता एक पंचायतीचो आतां 100 कोटीची कामां जालीं जाल्यार तेणें एटलिस्ट नांव घेवन सांगपाक जाय हो प्रोजेक्ट जालो तो प्रोजेक्ट जालो 20 कोटीचो तो जालो 10 कोटीचो हो जालो 5 कोटीचो अशें करून एटलिस्ट 100 नाका 75 तरी पावो जाय काय नाका ओके सो फायनली लोक तुमकां सांगता तुमी लोकांक सांगता तुमच्या मतीन आसा सगळें आसा हेज्या हितून दिसता की गणेश गांवकरूच काम करूंक शकता आनी दुसरो कोण ना हे लोकांनी करून दाखयलां आयज पर्यंत जितले पळय आमकां आमदार पळय मेळ्ळे तितून भितर तुवें सगळ्यां चड काम केलां ओके उरलेले येयले ते बेश्टे येयले पार्टीन ते येयना लोक काडटा कितें करता मागीर कंपेर करता ओके एनीवे गणेश बाब थँक्यू देव बरें करून टायम दिलो म्हणून आनी थँक्यू वेरी मच